गेल्या वर्सा आमकां कॅम्प ऑर्गनायज केला आनी ह्या वर्सा बी कॅम्प आमगे स्कुलान ऑर्गनायज केल्लो नायन्थ आनी टेंथा भुरग्यांक. ह्या फावटी कॅम्प आमकां भोव खूब एन्जॉय केली. आमकां मशरूम कल्टिवेशन हेचे टॉक आसलो, ते मशरूम कशी करता घराक ते आमकां शिकयले. मागीर कँडल मेकींग, आमी कँडल घरा कडेन घरा रावंड करूं शकता ते आमकां शिकयले. मागीर प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक हेंचे टॉक आसलो, टायम मॅनेजमेंट, चायल्ड एब्यूज एंड शेमींग तेजे आमकां टॉक आसले. आमकां रातची कॅम्प आसले, आमी भरपूर एन्जॉय केले. सगळी अरेंजमेंट बऱ्या भशेन केले सगळ्यांनी. थँक्यू NSPOF डिपार्टमेंट की तांच्यांनी इतलो बरो कॅम्प आमकां ऑर्गनायज करून दिलो आनी आमकां टिचर्सांनी बी भरपूर आनी आमी बी भरपूर एन्जॉय केले. गेल्या वर्सा साकून आमगे स्कुलान कॅम्प ऑर्गनायज करता आनी तेतू NSPOF स्टुडंट्स पार्टिसिपेट जाता. ह्या वर्सा हांवें आमगे स्कुलान कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आनी तेतू स्पेशल आसलो न्ही संदेश राव देसाय आमकां मशरूम कल्टिवेशना वयल्यान टॉक दिवपा आयिल्लो आनी तेणीन आमकां मशरूम कल्टिवेशन कशें करता तें हांवें बी शिकयलें. आनी मागीर सेकेंड टॉक अमय कामत येयल्लो, तेणी आमकां टायम मॅनेजमेंट कसो करप आनी कशें टायम मॅनेजमेंट करून शिकप तें आमकां शिकयलें. मागीर दुसरे दिसा आमकां जसली डायस येयलेली, तिणें आमकां कँडल मेकींग शिकयलें आनी आमकां कँडल मेकींग करपाक बी तेणी लायलेलें. मागीर आमकां एकनाथ गांवकर सर आनी मयूर नायक सर आमकां प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया बद्दल एक्सप्लेनेशन दिवपा येयलें आनी तेणें आमकां न्यूजपेपर आनी न्यूज चॅनला बद्दल खूब कितें सांगलें आनी कशें न्यूज करप आनी कशें तें टिवीचेर दाखोवप तें हांवें बी सांगलें. मागीर लास्ट टॉक आमकां सिद्धी पारोडकर येयल्ली, तिणें आमकां बॉडी शेमींग आनी चायल्ड अब्युजा बद्दल खूब आमकां खबर नासलेल्यो त्यो गोश्टी सांगल्यो आनी आमकां दिसता की आतां वर्सान वर्स आमकां कॅम्प ऑर्गनायज करप हें बरें आनी सगळ्या भुरग्यांनी तेजी एडवांटेज घेवप. आनी आमकां रातचे कॅम्प फायर आसलो आनी आमकां आमी खूब एन्जॉय केलो तो कॅम्प.